प्रचार सुरू झाला असा. फोंडा ज्यो समस्या आसा, कचऱ्याचे आसा, रस्त्याचे आसा, उदकाचे आसा. कशें आसा पळय, झेडपी इलेक्शनाक जरी BJP सिटां येयली, लोकांचे वोटींग करपाचे झेडपी इलेक्शनाक आनी जेन्ना आमदाराचें इलेक्शन जाता तेन्ना टोटल ट्रेंड वेगळो आसता, विचार वेगळे आसतात. लोकांक खबर आसा की भारतीय जनता पार्टी सत्तेर आसा, सो म्हणून झेडपी बाबतींत तांचे सायडीन हो निकाल वचप हें साहजीक आसा. इट इज ऑल ओवर आनी गोंयांनी तशीच चलता. पूण आयज जेन्ना आमदाराचें इलेक्शन जाता तेन्ना फोंड्याच्या लोकांक हे सगळ्यो समस्या ज्यो फाटले 5 ते 10 वर्सां जाचेर कांयच काम जावना आनी लोकांक जे लोक ऑलरेडी फोंड्याच्या पॉलिटिकल फ्रेन आशिल्ले तांच्या कडल्यान हें काम जावना हें लोकांक खबर आसा. जे लोक गेली 10 वर्सां सत्तेन आसून हें काम करपाक शकना, वेदर इट इज रितेश नायक, वेदर इट इज केतन भाटीकर, दोगूय सत्तेन आशिल्ले मनीस, कित्याक MG इज अ पार्ट ऑफ सत्ता. सो हे दोगांनी जेन्ना सत्तेन जावन काम करूना तेन्ना लोकांक मुखार तांच्या कडल्यान आनी व्हडली आशा ना. म्हणूनच आमी लोकांक सांगता की आमकां 8च म्हयने दियात. आमचे कडेन ते एक्सपर्टायज, आमचे कडेन ती कापस्ताद, आमचे कडेन ते टॅक्नोलॉजी जावं आमचे कडेन तो बॅकअप आसा, ज्या बॅकअपांतल्यान आमी ह्यो सगळ्यो गोश्टी करून घेवपाक शकतात. आनी आमी 8 म्हयन्यान जर केल्यो ना जाल्यार आमच्या फुडल्या इलेक्शनाक आमकां मत दिनाका हें सांगपाची हिम्मतूय आमकां आसा आनी आमी ती लोकांक सांगलां. खरें तर सरकारान जर काम केल्लें जाल्यार म्हाका दिसता आज तांकां प्रचार सुद्दां करपाची गरज नाशिल्ली. सिन्स तांच्यांनी लास्ट 10 ते 14 वर्सां कांयच काम करूं ना, म्हणून तांकां आज हे सगळे त्रास काडचे पडटात, फिल्डार वयचें पडटा आनी फिल्डार वचचें पडटा. CM स्वता येवन फोंड्यान रावता, बाकीचे सगळे व्हडले लिडरशीप येता. सो हाजो अर्थ की तांच्यांनी काम करूना, कित्याक काम केल्यार लोक ताची पावती दितात. काम करूना म्हणटकीर मागीर बाकीची सेटिंगां केली म्हणटकीर मागीर अशें जाता. सो तितलेंच आनी ताजे वयर म्हाका कांय म्हणपा ना. आमी तांच्या बद्दल उलयना. आमचे प्रॉमीस फोंडेकारांक आसा, 8 म्हयने आमकां दियात, आमी काम करून दाखयता. करूना जाल्यार आमकांय वोट मारनाका.